निलंबित कर्मचाऱ्याक पालिकेची संमती नासतना परतून नेमणूक केल्ल्यान मुरगांवच्या नगराध्यक्षान आणि नगरसेवकांनी सीओचेर टिका केली। परिषदेक कळे नासतना निलंबित कर्मचारी मिल्टन डिसोजाक परतून नेमिल्ल्यान अध्यक्ष गिरीश बोरकार आणि नगरसेवकांनी मुख्याधिकारी सिद्धिविनायक नायक हाचेर टिका केल्ल्यान मुरगांव पालिका मंडळान तणाव निर्माण जाला। 2 वर्सां पयलीं बनावट प्रकरणात निलंबित केल्ल्या डिसोजाक पणजेच्या डीएमएक हाजीर रावपाचो आदेश दिल्लो अशी माहिती मेळ्ळ्या। हांवें चीफ ऑफिसराक फोन मारलो तो हांवें सांगलें का तुवें ताका हाडला काय म्हणून हांगा तो म्हणपालो हय आपूण हाडला ताका आनी आपणाक म्हणपालो ह्युमन रायट्सासून फोन येयलो म्हणून आपूण हाडला आनी हांवें कावन्सिलर बोबडी घालता तांकां म्हणपालो तूं आपणा कडेन उलयपा लाय म्हणून आपूण तें कितें सांगता म्हणजे आतां 3 दीस जाले आनी आयज हांवें ताका चीफ ऑफिसराक म्हाज्या कॅबिनान आपयलो आनी सगळे कावन्सिलरूय हांगा आसलेले तेन्ना ताका हांवें विचारलें आबा ताका पयलीं विचारलें हांवें तुवें ज्या मनशाक हाडला ते खंयच्या आदाराचेर हाडला ना डीएमएन खबर ना आमच्या स्टाफाक आमच्या म्युनिसिपालिटीन कोणाक खबर आहा तुवें खंयच्या आदाराचेर हाडला तो म्हाका इतलेंच सांगता आपणाक ह्युमन रायट्सासून फोन येयलो। आतां फोनाचेर जेन्ना अशीं कामां जाता जाल्यार आनी उरलां न्ही कितें। मिल्टन हो 2 वर्स पयलीं सबसेंट जाल्लो फ्रॉड केसी आमच्या म्युनिसिपालिटीन जायते फ्रॉड केल्ले सबसेंट जाल्लो तो आतां हे सीओन हांवें ताका पळय नासतना आन बसय चेअरपर्सन पासून तेणें कांय इन्फॉर्मेशन दिलें ना आनी ताका ते आतां तेच खुर्चीर बसयला जे फ्रॉड केलो ते खुर्चीर। म्हाका इतलें सांगपाचें आहा की लिंडन डिसोजा आमचो LDC आमकां काय प्रॉब्लेम आतां आमचो सीओ चीफ ऑफिसर आहा म्हणटा तो एडमिनिस्ट्रेटीव हेड म्हणटा आपूण आनी आपणाच्या हेचेर हाडला आमकां काय प्रॉब्लेम ना। म्हाजें म्हणणें कितें आहा तुमी जर ताका बसोवपाचें आहा न्हू प्रॉपर प्रोसिजर का तो आपूण एक्सेप्टेड केल्ले आहा बाबा आपूण तेणी हें केल्या म्हणून फॉर्जरी केल्या हें सगळें केल्या आमी म्युनिसिपल कावन्सील रेजोल्युशन घेवन हें केल्लें आहा। चीफ ऑफिसर आमचो आहा तो म्हणटा आपणाच्या हेतून पडटा आपणाक कितें कोण विचारपी कोण ना म्हणटा। आमकां कितें आमचें फक्त इतलेंच मागणें की इन्क्वायरी अंटील तेजी इन्क्वायरी काबार जाय तेजे केसी काबार जाले ताका क्लीन चीट मेळ्ळें कृष्ण ताका आमी वेलकम करता इन द म्युनिसिपालिटी ऑन द सेम पोजिशन। आमी चीफ ऑफिसर खूब पयले आनी खूब ऑफिसरूय पयले कळ्ळें न्हू। सो म्हाका दिसता हेजी आमचे पालक मंत्री जो आमचो काम करता बऱ्यापैकी पालक मंत्र्यान दोन्ही आमदारान हेजी दखल घेवची मुख्यमंत्र्यान दखल घेवची UD मिनिस्टरान दखल घेवची आनी हेजो एक सूक्ष्म लावचो। आमी हांगा कामां करपाक गेला आमकां टायमपास करपाचो ना हांगा म्युनिसिपालिटीन आमचें कितें प्रामाणीक काम करतले आनी वयतले आमकां इतलेंच की हेंचेर न्याय दिवचो असले चीफ ऑफिसर जे अशें करता तांकां सांगचें की अशें करचें न्हू। एक घरान चोरी केली तेणी आनी त्या चोऱ्याक त्याच घरान हाडून परत तुमी बसयता हो म्हाका जाल्यार हें पटना। या आरोपांक जाप दितना सीओन सांगले कर्मचाऱ्यांनी वैजकी प्रश्नांचो उल्लेख करून मानवाधिकार कारवाय करपाची धमकी दिली। सेवा सुरळीत करप आणि थकबाकी वसूल करप ही व्यवस्था आसा अशें तांणी सांगले। Supreme Court even Honorable Supreme Court has even taken the serious cognizance of the matter. So we should not, and also he had given there was a mention that he would be considering to approach Honorable Goa State Human Rights Commission. There have been instances in the past wherein such instances were brought before the Honorable Commission. The serious strictures and human rights authorities had come down very heavily in this matter. So me being in the administration, I was aware of all those facts, and it is not that when a law is existing, when the established law is existing, the law of the land has always to be upheld. Why we should wait for that? Why the person should wait to go to court and then deliver the justice? गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गावकार आणि वैष्णवी साळगावकर।